बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. प्राचीत काळाचो दुसरो आयतार जेजूच्या रुपांतराचो आयतार आमी प्राचीत काळार रुपांतर जावंक आमकां उलो दिता. ह्या आयताराच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विविध ते सांग पासत आमी भक्तीपणी मागणें करया. जनान दिवसाचे शिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता. वी टेल यू वॉर्मली व्हेरी हॅपी बर्थडे अँड मेनी मेनी God's blessings upon you. रेशा आणि रॉनेल पिकार्डो, फोर्ट वर्थ, टेक्सास. रेशा आणि रॉनेल पिकार्डो, फोर्ट वर्थ, टेक्सास. जेरी फेर्नांडीस, आजिरा, कोल्हापूर. लॉयड फेर्नांडीस, बँगलोर. कॅथरीन चिको डिन्स, कोलवा, मारगांव, गोवा. 75th बर्थडे थॉमस डिसोजा, चिकमँगलोर. डेझी डिसोजा तिच्या जन्म दिसा वेळार तिच्या बऱ्या भलायकी खातीर मागोवंक उलो दिता. विजय. हेल्डा रोड्रिगस, विजय. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां, विज्ञतां, अद्भुतां, देवाची कृपा, दैवी कलोरेत्रे मंदिराद्वारे अनुभव केली. अनिता डिसोजा, जेजू बाळकाच्या मानाक मुल्कितांव. लिडवीन आळवा. एडवीन पिंटो, बळकुंजे. कार्मिन मिनेजस, बळकुंजे. बॅप्टिस्ट आणि हिल्डा रोड्रिगस, वामंजुरू. लिओनार्ड लाझरस, किन्नीगोळी. डॉन बॉस्कोच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा आणि कुटां मुल्की. डोरोती तावरो, पुत्तूर. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत ऑस्ट्रेलियांत. डॅरल मेलबॉर्न. जुलियाना डिसोजा आणि कुटुंब, फजीर. क्रिस्तन आणि ग्लेन डिसोजा, मुदरांगडी. रोशेल मोरास, कुप्पेबादाव. रॉन्सन आणि सिस्टर रेश्मा, निरोडे. सर्जरी बऱ्या तरान जाली. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारले. कॅन्सर पिडा नानसमण जाली. रिपोर्ट्स बऱ्या तरान आयल्यात. कोर्टाच्या केसींत चीक लाभल्या. बरी सैरीक जाले आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देण्यातल्या भुरग्याचे देणे लाभलेल्या पासत आवय भुरग्याची आवय बाळान जाल्या उपरांत सिरियस आसली. डाक्टरांनी आशा सांडली पूण दैवीक कलोरेत्र मंदिराच्या विनवणेद्वारे आवय बाचाव जाल्ल्या पासत आनी भुरग्यांनी आवय दोगांय बरी भलायकी आसल्या पासत परिक्षेन पास जाल्ल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत आर्थीक तरान देवान आशिर्वाद घाल्ल्या पासत मगाच्यान आमी सांगात मेळोन अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविध त्या सांग पासत आतां आमी सांगात मेळोन मागया. बरी भलायकी लाभचे पासत मॅक्सिम सांतमायर, बॉम्बे. बरी भलायकी लाभचे पासत विजय बाय, बॉम्बे. विशेष त्या सांग पासत मागोवंक उलो दिता विनोद डिकोस्टा, बॉम्बे. तशेंच रायन कोरिया, हॉस्पिटल. पांयांच्या दमरागांठीची सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत आयरीन डिसिल्वा, उद्यावर. माउरीस अब्रेयो, तुडाम किरेम. उदकाची बांय कडून सुरू केल्या तातूंत बरें उदक मेळच्या खातीर घराचें कामी बऱ्या तरान आपुरबायेन जावच्या पासत मेलिटा डिमेल्लो, मैसूर CA एग्जामांत पास जावच्या पासत उर्बान डेनिस डिमेल्लो, कलराय हाच्या विशेष त्या सांग पासत सर्जरी जावची आसा ती सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत कॅन्सर पिडा आसा म्हण सांगल्या त्या पिड्यांतले निवारच्या पासत वेळार सैरीक जावच्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर कुंभकाराचें कार्य आसा पासकां पेस्ता उपरांत तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर नव्या घराचें काम वेळार जावन घराचें उक्तावण बरें जावच्या पासत परिक्षेंत पास जावच्या पासत सबार भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायनी कुटुंबाच्यांनी मागोवंक उलो दिला. ह्या सर्त्या सांग पासत आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासत आमी मागया. देवादीन अँटनी आनी पेट्सी फेर्नांडीस, मुंबय. कुटुंबांतल्या समेस्त मालगाड्यांचो उडास करता लुड्स, मुंबय. लुड्स फेर्नांडीस, मुंबय. तशेंच देवादीन सांत मायर आनी कुटुंबांतल्या मालगाड्यां पासत ती मीस दिता लुड्स फेर्नांडीस, मुंबय. कुटुंबांतल्या समेस्त मालगाड्यांचो उडास करता जेनिफर रोड्रिगस, आलंगार. कुटुंबांतल्या मालगाड्यांचो उडास करता रायन कोरिया, हॉस्पिटल. देवादीन पीटर आनी आलिस पायस, पालाडका. देवादीन थॉमस आनी मेरी मेंडोन्सा, मुकामार. गॅब्रियल आनी दुल्सिन डिमेल्लो, पालाडका. कुटुंबांतल्या मालगाड्यांचो उडास करता हेलेन डिसोजा, उच्चिला. डिकोस्टा गेल्या कुटुंबांतल्या मालगाड्यांचो उडास करता
विनोद डिकोस्टा सिद्धा कट्टे डिसोसा केला कुटुंबांत चरलेल्या मलकडांचा उडास करता विनोद डिकोस्टा माविना कट्टे समेस्त मरण पावल्यांचो उडास करता लिडविन आडवा आनी कुटुंब देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोसा निर्मार्गा आलेक्स कॉसेस डिसोसा किन्निगोळी आयरीन रिटा मिनिचिस कासिया पीटर आनी फ्लोरा नोराना कद्री मॅग्दलिन डिसोजा किन्निगोळी उर्बान दांतीस किन्निगोळी जेरोम सेराफिन आनी वलेरियन बेल्डूरू 100th बर्थ एनिवर्सरी देवादीन लिली नोरोना शिवबाग मँगलोरू जेरोम सेराफिन आनी वलेरियन बेल्डूरू 7th डेथ एनिवर्सरी जोसेफ आनी स्टॅनली पिंटो कुर्ला वेस्ट मरण पावल्या समेस्त उडास करता तेरेसा मोंतेरो उद्यावर देवादीन सुनील विल्फ्रेड वॉल्डर वामदाबादाव देवादीन तेरेसा मस्करेनास मुंबई एलिझाबेथ आनी जेकब विन्सेंट कुटिना मँगलोरू 94th बर्थ एनिवर्सरी देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा अंधेरी सस्ना सुविषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर पंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन सल्लेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमेन सोम्या मंदिरांतल्या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारांक कर गांदिता नितळांक कर मन परता नितळांक कर मन परता अक्की सोम्या आमी आयल्या तुजे सरशीन चेतयेन तूं दाखय पावो न्हय म्हणूंक आमी सोम्या तुजी भुरगीं बक्षी तूं आमची पातकी जिणी संतोष आमकां वाज भोगता सोम्या मंदिरांतल्या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारांक कर गांदिता नितळांक कर मन परता नितळांक कर मन परता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमच्याक आमी हांगासर सांगाता जमल्या प्रत्येक रितीन भावार्थाच्या जिवितांत सदां आनी तेथीर आसून आमच्या जिवितांत आमी सदांनीत पाळच्या भावार्थाच्या जिविताक मागण्याच्या जिविता मुखांतर जिणेंत रुपांतरण करूंक सोमी आज आमकां पावणे दिता जे रुपांतरण आमच्या जिवितांत जाय तें सगळें भायल्या दृश्टेक न्ही बगार म्हज्या आंतरीक जिवितांत आत्म्याक सर्व रितींनी बरेपण हाडचें बदलावण आनी परिवर्तन दिवचें जिवीत जोडूंक ह्या प्राचीत काळार सोमी आज आमकां आपोवणें दिता देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया ताच्या कृपेन बेसावान दयाळ काकुळतीन आमची जिणी बरी करूंक आनी ताका मानता तसली करूंक हर एक अवकाश तो आमकां दिता ते खंयच्या रितीन आमी गळसिता आनी आमची जिणी पवित्र करता म्हणलें नियाळूंक आज सोमी आमकां उलो दिता देखून जायते फावटी आमच्या जिवितांत उणेपणादान अस्कतकायेद्वारी पातकाच्या मेळेपणाद्वारी जिणयेंत परिवर्तन हाडूंक निराकर्शिल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ती बरी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनाची तोंडानुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत म्हगे वचनां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. महिमेवोन देवा तुझो मोगाचो पूत जेजू तुझो सस्नीक शब्द मनीस जावन न्हय आपल्या उतरांनी पूण सगळ्या आपल्या करण्यांनी भोवकन आपल्या कश्टा मरणान आनी पुनर्जिवानपणान तुज्या गणित मोगाचो गोठ ताणें उगडापो केलो. हें सत आमचे मतींत कंचोवंक ताचे कश्ट मरण सोंसचे आदी तुवें ताका रुपांतर केलोय आनी ताका आयकोंक आमकां फरमायलें. तर हें तुजें सासणीक मोगाचें उतर घेवंक आमची मनां आनी काळजां कर आनी ह्या प्राजिता काळार आमचें पातकी सैम दमोवंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोंसून आमच्या रुपांतराक अत्रेगान रावंक आमकां कृपा दी. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्राहमाची परीक्षा केली. ताणें ताका उलो केलो, अब्राहम अब्राहम. जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, घे तुज्या पुताक, तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इजाकाक आनी वोस मोरिया गांवाक. थंय हांव तुका दाखयतलो. त्या दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ भेटय. अशें ते देवान दाखयल्ल्या सुवातेक येवन पावले. थंय अब्राहमान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडलें. उपरांत अब्राहमान आपल्या पुताक जीवशी मारूंक हातांत सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दूतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, हाबळे हांव हांगा आसा. दूतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. तूं देवाक भियेताय म्हणून आतां म्हाका समजलें. कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तवळ अब्राहमान आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताचे फाटल्यान एका जुलकुटांत शिंगां शिरकून आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. अब्राहमान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची ओम बली भेटयली. सर्वेस्पराच्या दूतान सर्गार्थावन दुसरे फावटी अब्राहमाक उलो करून म्हळें, म्हज्याच नांवान हांव सोपोत दितां. अशें उलयता सर्वेस्पर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटूंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून
तुजे हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा परी आनी दर्याच्या वेळेर आसलेल्या रेवे परी तुजी संतता वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुज्या संतते वरवीं संवसाराच्या राष्ट्राचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. जिवंताच्या गांवान सोम्या हुजेर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवान सोम्या हुजेर हांव चलतलो. हांव एक निर्भागी अशें हांव म्हणटाना सयत हांव बरवशानंत आसलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या हुजेर ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादी. जिवंताच्या गांवान सोम्या हुजेर हांव चलतलो. वय हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा. तुजो चाकर हांव तुजे साकणे सोपूत. म्हज्यो सांगले तुवें मोडून उडयलाय. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाक व्हडवीक गातलो. जिवंताच्या गांवान सोम्या हुजेर हांव चलतलो. जेरुजलेमा तुज्या शहराच्या मोदगार सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणान सर्वेस्परा केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां हुजेर हांव वाळटलो. जिवंताच्या गांवान सोम्या हुजेर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवान सोम्या हुजेर हांव चलतलो. सा पावलून रोमाघराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आपल्या काश्या पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा समेस्ता बसत तांकां सण दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या दण्या सवें हेर सगळें आमकां दिनासता कसो रावत? देवान विसलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण? ती नितीवन म्हूण देव फैसल दिता तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकत? क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पसत विनंती करता. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. प्रकाश भरीत कुपाता बापाचो तळो आयकोन आयलो. हो म्हज्या मोगाचो पूत ताचे तुमी आयका. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या.
आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंवक आपल्या सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य, कित्याक तितलें धवें तें. आनी मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसलें. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगाच आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू बांदया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हणून ताकाच कळोंक ना. तितले ते भियान घाबरलेले. तितल्यार एक कुपान तांचेर धांपान घालें आनी कुपान तावन एक थाळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. उपरांत तांणी सट्टकन भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांचे सांगाता तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवोन येतना तांणी पळयल्लें ते मनशा पोद मेल्ल्यांतलो जिवन जायसर कोणाक कळय म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली. तांणी उतरां घट्ट मोतींत व्हेलीं. पूण मेल्ल्यांतलो जिवन जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून ते एकामेका तर्क करताले. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, प्राजीत काळाच्या ह्या दुसऱ्या आयतारा देवाची दयाळाय बघून ताच्या उतरांक खलती मान घालन आमच्या जिणयेचें परिवर्तन करूंक आमी आयकलेली वाचपां उलो दिवचें आमी पळयलें. पेद्रोक, जाकोबाक आनी जुआंवक जेजूच्या त्या महिमेवंत वैभवाचो अनुभव जालो आनी तांचो कितलो संतोश आसा म्हणलें खचीत जालें. तशेंच ही वाचपां नियाळटा आसतना ह्या देवस्तुतेचो संभ्रम आमी करता आसतना ह्या प्राजीत काळार सोमयाच्या कश्टा मरणाचो नियाळ करण पास्काच्या त्या गुटाच्या संभ्रमांत वांटेली जावंक आमची पयण आमी करता आसतना तोच अनुभव म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जाय म्हणलें पवित्र सभा आमचे मुखार दवरता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, प्राजीत काळाच्या ह्या दुसऱ्या आयतारा पवित्र सभा जेजूच्या रुपांतराचें गणीत आमचे मुखार दवरन ताका सरी जावन कशें हांवें म्हज्या जिवितांत बदलावण हाडी जाय, बरेपण जोडी जाय आनी परिवर्तनाद्वारे म्हजी जिणी बरी करी जाय म्हणलें नियाळूंक उलो दिता. आनी हाका पुरक जावन कसल्यो पूर संगती म्हज्या जिवितांत गरजेच्यो म्हणलें पवित्र सभा दाखोवन दिता. एक सोमयाचो सांगात म्हज्या जिवितांत गरजेचो म्हणल्यार आयचें दुसरें वाचप भोव स्पश्ट रितीन सांपावलाच्या अनुभवाद्वारे आमचे मुखार दवरता. त्या खातीर म्हणटा, देव आमचे संगी आसल्यार कोणूच आमकां विरोध रावोंक शकना. विरोध रावल्यार आमच्या जिवितांत देव हर एक रितीन आमकां धैर्य दिता, बळ दिता, घटाय दिता. दुसरी संगत अब्रामाच्या भावार्थाचें निशाणी आमच्या मुखार पवित्र सभा दवरता. जसो अब्राहाम आपल्या जिवितांत भावार्थांत थीर रावलो, देवाचें योजन संपूर्ण करूंक किंचोय रितीचो त्याग सॅक्रिफीस ताच्या जिवितांत करूंक पडलो जाल्यार जें सोडदोड आपल्या जिविता मुखांत देवा खातीर करूंक हर एक अवकाश ताका लाभिल्ले ताणें गळशिले आनी त्या द्वारे सोमया थंय हर एक रितीन एकवटीत तो जालो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, तेच दिशेन हांवें आनी तुमी आज त्या भावार्थांत ती राव जाय. देवा तो अनुभव लक्षिल्ल्यान बगी जाय आनी आमच्या जिवितांत रुपांतर जाय.
डॉक्टर पेगी हार्टबॉर्न म्हणलो एक हार्टबीट इंटरनॅशनल संस्थेचो अध्यक्ष एका स्त्रीयेन उदरी असलेल्या आपल्या बाळशाक गर्भपात करचे विशीं एक उदाहरण दिवन अशें सांगता, हर एक रितीन आपल्या जिवितांत त्या बाळाचो नाश करूंक गर्भपात करूंक तयार जावन निर्धार केल्ली ही स्त्री ह्या धाकटेर सरशी आयिल्ली. आनी ह्या धाकटेर सरशीन आयिल्ल्या वेळार तो धाकटेर तिचे लागीं उलोवन सबार घडिता तिका सांगी लागलो, सबार संगती तिका समजय लागलो. आनी त्या समजवणेन तिच्या जिवितांत बदलावण येतगी म्हण ताणें चिंतलें. पूण ही स्त्री खंयच्याय रितीन आपणें केल्ल्या निर्धाराक बदलूंक तयार नातल्ले पळोवन तो एक संगत तिका सांगता, तूं एक अल्ट्रासावंड स्कॅनिंग कर, तें केल्यार ताचे उपरांत तुजी बदलावण म्हण येतली की म्हणलें तूं चिंतूंक शकतली म्हूण तो उसारता. अशें सबार संगती ह्या धाकटेरान तिका सांगल्या उपरांत ती अल्ट्रासावंड स्कॅनिंग करूंक तयार जाता. आनी थंयसर कटल्यार न्हिदोवन तें स्कॅनिंग करता आसतना तिचे उदरी संपूर्ण रितीन रुपीत जाल्लें एक बाळशें, हात पांय हालोवचें एक बाळशें ती पळयता. जाल्यारय तिचो निर्धार ती बदली ना, आपूण गर्भपात करूंक तयार आसा म्हूण ताचे उपरांत ती म्हणटा. पूण तो धाकटेर कितेंगी आपल्या मतींत आसल्या खचीत मनोभावान आनी चिंतपान परत आनी परत त्या स्त्रियेक तो समजोवंक लागता. आनी उपरांत तो म्हणटा 70% हे अल्ट्रासावंड स्कॅनिंग केल्या उपरांत ते व्यक्ती गर्भपात करूंक वेचे पळयत हांव. आनी सबार पावटी 25% मात्र जिवितांत निर्धार बदलूंक शकच्यो स्त्रियो हांवें पळयल्यात. जाल्यारय तुका परतून आनी परतून हांव विचारता, तुजो निर्धार बदलूंक तो तयार आसा गी? ती म्हणटा ना. आनी ताजे उपरांत तो धाकटेर कितेंगी निराश जाता. पूण धाकटेराचो असिस्टंट त्या स्त्रियेक म्हणटा, तूं तुजो हात त्या स्कॅनिंग दाखोवच्या टीव्हीचेर दवर. आनी ती स्त्री नाखुशेन तो हात त्या मॉनिटराचेर दवरता. आनी मॉनिटराचेर दवरता आसतना त्या बाळशाचो हात विस्तरून त्या आवयच्या हाता सरशी येवची ती पळयता. आनी त्या दाळा तिच्या काळजांत कितेंगी तिका भोगता. आपलो निर्धार बदलिता आनी आपूण गर्भपात करिना म्हणलो निर्धार घेवन ती भायर वेता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, तो स्पर्श आपल्या बाळाचो, आपल्या उदरी आसल्या त्या भुरग्याचो ह्या आवयक लागता आसतना कितेंगी भोगप, नवेपण, परिवर्तन तिच्या निर्धारांत जालें. तशेंच आमी आज आयकल्ली वाचपांनी हाडटा आसतना आमच्या भावार्थी जिवितांत, आमच्या दिसपडत्या संवसारी जिवितांत ती बदलावण हाडूंक सोमी आमकां आपोवणी दिता. पयल्या वाचपांत आमी पळयलें हर एक रितीन भावार्थाक वेंगल्ल्या अब्राहमान कशें देवाचें योजन, देवाचो निर्धार सर्व रितीन आपल्या जिवितांत संपूर्ण करूंक तयार केलें म्हणलें आमी जाणा जाल्या हांव. रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 वाक्य 2 आमकां अशें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं. तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं. तुमचे जिणयेचें रुपांतर जावं. तोवर तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ताजे उपरांत आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. आनी ते दाळा खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. मोगाळ भवनां आनी भयणीनो, हर एक रितीन सांपावल रोमाघरांक बरयता आसतना तें रुपांतर जावचें जिवीत तांणी जियेसय म्हणलें तांकां दाखोवन दिता. देवाची खुशी करच्यांत तें रुपांतर जाता, ती बदलावण येता म्हूण तो स्पश्ट करता. तशेंच म्हाका आनी तुमकां हर एक रितीन देवाची खुशी पाळच्यांत, देवाचो सांगात आपणावच्यांत आनी देवाच्या मोगान जियोवच्यांत
ती खरी बदलावण ते खरें परिवर्तन आमच्या जिवितांत जाता म्हणलें स्पश्ट करता. त्या खातीर अब्रामाच्या जिवितांत कसली बदलावण ताणें हाडली. एक बऱ्या जाग्यार तो जिवन आसलो, सर्व संगती ताचे थंय आसल्यो. कितेंच कंत बेजाराय नासतना आपल्या जिवितांत संतोषान तो जिवन आसलो. आनी थंयसर देव ताका सांगता, तुजो गांव सांड, तुका बरें लागता आनी तूं खंयसर पसंद करनासाय तो गांव सांड आनी हांव दाखयतां त्या गांवाक वच. अब्राम तयार जाता, जे देवान दाखयल्ल्या जाग्याक तो वेता. आनी हांगासर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, ताच्या उतर प्रायर दिल्ल्या आपल्या एकल्याच पुताक इजाकाक साक्रिफीस भेटोवंकी ताका देवान विसारतना तो पाटी सरना, वेता आपल्याच पुताचें बलिदान देवाक भेटोवंकी तो तयार जाता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एक रितीन आपल्या जिवितांत ज्यो संगती देवान दिल्यात त्यो ताचे खातीर हांवें ताची महिमा वाखणचे खातीर जियेसय म्हूण अब्राहाम समजलो, बावार्थान पातयेलो आनी सर्व रितीनी देवाक मानता तसली जिणे जियेलो. त्या खातीर आज आमकांय तेंचा पवणे आनी तेंच जिवीत जियोंक अब्राहाम एक उदाहरण जावन आसा, एक प्रेरण जावन आसा. जायते फावटी आमच्या जिवितांत असल्या संगतींनी आमी ह्या संवसारांत जियेता. आमकां आस्त आसा, आमकां आमचें म्हणलें घर आसा, आमकां साबार संगती आसात, त्यो सांडूंक देव विसारिना. बगार आमच्या जिवितांत हेर साबार संगतींनी पसंद जाल्ल्यो संवसारी दृश्टेन आजच्यो वायट संगतींनी संतोशाच्या संगतींनी मेतेर जावन जियेल्ली जिणी सांडोवंक देव म्हाका आपयत आसतना हांव तें सांडोवन देवा सरशीन देवाचें योजन संपूर्ण करूंक येवंक तयार आसांगी. साबार फावटी म्हज्या जिवितांत आसलें उणेंपण सांडिनासतना तेंच म्हज्या जिविताचें सर्वस्व म्हूण लेखून हांवें जिणी जियोवची पळयल्या. आनी आज देव म्हाका तेंच विसारता, ज्या संगतींनी म्हाका पसंद नातल्या संगतींनी तुजें जिवीत संतोशाचें आसा तें सांड, जें कितें म्हजें योजन आसा तें आपणाय आनी म्हजे फाटलो करन सदांच तूं तुजी जिणी बोवाळटान जिये. जर तर तें करूंक तयार आसा जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या जिवितांतय अब्राहामान आपल्या जिवितांत जोडलेलो बोवाळ म्हाका आनी तुमकांय तो तीर करूंक साध्य जातलें. आयच्या वांजेलांत जेजूच्या रुपांतरा विशीं आमी आयकलें. जेजूच्या त्या लागशिल्ल्या शिसांनी तो अनुभव केलो आनी ताचे संगी रावचें कितलें बरें म्हणलें समजूंक ते सकले. आज आमकां सोमी त्याच सर्गींच्या वैभवाचो अनुभव दिता. भयल्या दृश्टेन तो दिसचो ना जावंक पुरो. बगार म्हज्या आंतरीक आत्म्यांत खंडीत जावन तो रुपांतराचो अनुभव जातलो. केदाळा तो जातलो. हांव केदाळा सोमयाचो स्पर्श भोव लागशिल्ल्यान भोगता, त्या दाळा तो साध्य जातलो. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूक मेळटा तो हर एकलो रुपांतर जाता. जर तर हांव हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत देवाचें उतर नियाळन म्हज्या आत्मीक आचरणांनी मागण्यांनी जेजूक नीज रुपान म्हज्या काळजांत भेटना तर म्हज्या जिवितांत रुपांतर जायना. त्या खातीर पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळचीं थोडी निदर्शनां खंडीत जावन तांच्या जिवितांत जाल्लो अनुभव आमी जाणा जावंक साध्य जाता. पयल्या सुवातेर लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 8 हातूंत आमी जेजूचो पाटलाव करून आयिल्ल्या मागदलाच्या मोरये विशयांत आयकत हांव. 7 देवसार तिचे थंय आसले आनी थंयसर तिका बरेंपण जालें. जेजूचो पाटलाव तिणें केलो आनी जेजू तावन बरेंपण तिणें जोडलें. लुकाचो वांजेल अध्याय 7 थंयसर आमी कोटेश्री विशयांत वाचता. ती कोटेश्री एक सुगंध तेल घेवन जेजूचे पांय तेलान मागता आनी हर एक रितीन आपल्या जिवितांत जेजूचो तो भोव लागशिल्लो सांगात अनुभव करता. लुकाचो वांजेल अध्याय 19 जाकेवाच्या जिविता विशयांत आमी आयकता. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत लाभ जोडूंक हेरांक अन्याय करून जीवन व्याप्त करनासलो मनीस जेजूक पळोवंक आशेता, जेजूक
आपल्या जिवितान अनुभव करून बदलावण जोडता आनी तें अन्याय केल्लें जिवीत बरेपणाचें जावन बदलून पेल्याक बरें करूंक शकता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ही घडीत आमच्या जिवितांत देवान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेपण नियाळून आमचे पातकी सैम सांडून हेरांक केल्लो अन्याय आमी उगडासा काडून तो देवाक समर्पण दिवन जें कितें बरेपण पेल्याक करूंक जाता तें करून आमची जिणी भावार्थाची करूंक सोमी आज आमकां पावणे दिता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सा पेद्रो हर एक रितीन आपल्या जिवितांत सोमयाचो पाटलाव करून गेल्लो व्यक्ती आपोस्तल आनी हर एक रितीन आपल्या जिवितांत उणेपण असकत कांय आसल्यारी परत आनी परत आपली जिणी नवी कृत करून जिणी बदलावपाक आनी सोमयाच्या त्या मेसावांत वांटेली जावंक ताणें प्रयत्न केले. आनी ह्या खातीर पेद्रोच्या त्या दुसऱ्या पत्रांत तो आपलो अनुभव विवरून जें कितें रुपांतराचो अनुभव आपल्या जिवितांत जाल्लो तो हर एक रितीन आमकां दिवन आमची जिणी पवित्र करूंक उलो दिता. त्या खातीर हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला म्हणली देवाचीं उतरां हर एक रितीन पेद्रो आपल्या दुसऱ्या पत्रांत स्पश्ट करून सांगता, जें कितें हांव सांगता तें हांवें अनुभव केल्लें, म्हज्या जिवितांत साक्ष जावन स्विकार केल्लें तेंच हांव तुमकां दिता म्हूण तो उसारता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज म्हज्या जिवितांत बदलावण हाडिल्ली गणिताची साक्ष हेरांक दिवंक आसा गे. म्हज्या जिवितांत बदलावण जाल्लें भावार्थाचीं गणितां आनी एकल्याक दिवन प्रेरीत करूंक म्हज्या जिवितांत ती आसात गे. जर तर आसात हांवें त्या प्रमाणे म्हजी जिणी जियोंक जाय आनी त्या द्वारे म्हज्या जिणयेंत बदलावण असो हर एक अनुभव सदांच तीर करूंक जाय. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जिवितांत आमी उत्साहीत जावया, निरासपण आमी भोगचें नाका. बगार हर एक रितीन सोमयात एकवटीत जाल्ले, सोमयाचो स्पर्श भोगचे आनी सोमयाच्या सांगातपणान बदलावण हाडिल्ली व्यक्ती आमी जावया आनी सदांच देवाचे मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत आमी जियोवया. कितल्योय संवसारी अडकळी आसूं दी, कितलेंय उणेपण आमच्या जिवितांत आसूं दी, सोमयाक चड आनी चड लागीं सरचे अनुभव अवकाश घडशिया आनी सोमयाच्या मोगान जियोंक हर एक प्रयत्न करया. त्या खातीर कोरिंतकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3 वाक्य 18 आमकां अशें सांगता. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबित करता. ते आरशे आमी सोम्याच्या महिमेन चड आनी चड परजळटा. उक्त्या मुखामळान सोमयाची महिमा प्रतिबिंबित करता ते आरसे आमी. त्या खातीर सोमयाचे महिमेन चड आनी चड आमी परजळटा. ताच्या साक्षीची जावं रुपांतर जाता. आत्मो जावन आसल्या सोम्याचेंच काम हें. आनी हे परसडीत जिवीत केदार आमकां लाभता ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाल्ल्या वेळार. आनी हें काम कोण करता? हें काम आत्मो जावन आसलेलो सोमी आमच्या जिवितांत करता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सोमयाची महिमा परगडचे आरशे आमी ह्या संवसारांत जावया. सोमयाचो मोग सदांच आमच्या जिवितांत येवच्या देवाच्या उतरां मारिफात नियाळया आनी सोमयाक मानता तसली जिणी जियोवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ उसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्व पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमयाक जेजो क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आदी बापातावन जल्माला. देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन जल्लो बरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रसून नाम बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोवणे पासत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताकाल ताका कुसार मारलो. ताणें कस मरांक सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला.
जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताची राजवट एक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तो नीत जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता. पातकांच्या पोखसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हरी एक आमच्या काळजाच्या यात्रेक आमचे उणेपण कर काय. आमच्या जिवितांत गरजेच्यो सर्व संगती मतींत काळजांत दवरून आमी आयल्या आनी देव आमच्या गरजांक पावता म्हणलें भावार्थान आमी फाटीं येता. तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी ह्या वक्ता देवा समखार दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी तांचे समर्पित जिणेद्वारे तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करच्या मिसावान सदां कार्यगत जायशें तांकां तुज्या कृपेचो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांनी तुझ्या पुता जेजूची माऊल्या आपणावंक आनी तांचे आडलते सोलून व्हरूंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. क्रिस्तांवांनी आपल्या जिणये मुखांतर उतरां करनेन तुका साक्ष दिवंक आनी तुजे राज ह्या संवसारार विस्तारावंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. पिडेस्तांनी आनी विविध कश्टांक वळख जाल्ल्यांनी खुर्सा रूम काडिल्ल्या तुज्या पुता जेजू सवे तांचे कश्ट संवसाराचे सडवणे पासत भेटोवन ते फळादी करूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बावारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी माया मोगाच्या स्पिरितान वाडोवंक आनी पवित्र येवकारिस्ताचो मोग करून आमचे बरे जिणेद्वारी रुपांतर जावंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी देवाक आमी ह्या वक्ता समर्पया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. सदांच आमच्या जिवितांत आमच्या उणेपणास कांयच्या जिणयेन समकत आसतना तुजे तावन जोडलेलें बरेपण नियाळून जिणयेन परिवर्तन हाडूंक आमकां करपा दी. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. विश्वासी देवा तुज्या उतराक मोगान पाळो दिवन आनी तुजेर विश्वास दवरून अब्राहमान आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक वेदीचेर तुका समर्पिलो. तसोच तुवें तुज्या पुरबायच्या एकल्याच पुताक वांटोवंक नाय बगार उतरां चिंतना वर्त्या मोगान आमचे खातीर ताका कुर्साच्या मरणाक सोडून दिलोय. हो तुजो अपरिमीत मोग वळखून तुज्या पुतान कुर्साचे वेदीर केल्लें बलिदान आमी तुका समर्पितांव आनी ताचे वरवीं तुज्या मोगान जावं आमचोच जीव जावं तुजे साकरेक आमचीं भुरगीं बाळां जावं हेर कितेंय तूं मागशी तें उदार काळजान तुका भेटोवंक आमकां बोळ दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय बुबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट मरण महिमे वोन पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्याच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कशें जावचें आसलें तें आदी फुडेंच जेजून शिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले महिमेचो परजळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गींच्या दरबारां सांगाती प्रितुमेर तांबान आसतना तुजी किर्ती आमी परगडतांव आनी तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय. उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उंचगी तुका जय. उंचगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावडता सोगुट परगटूया.
जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत उतरले आमा सुमी इस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगान वाडय जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया देव तांची सर पातकां बगसून ससनाचें जिवीत तांकां फावो करूं म्हूण आमी मागया आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांवकार मोरये देवाचे मेळ संगाती सांत जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसविडिसो गडनार जुजेफ रेनार्ड मेट्स चायना गेल्लो येसविडिसो पयलो मिशनरी मारिया हेलेना जोसेफा आमचे येसविडीचे सर मार्तीर आनी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया आमच्या बाबा सगळेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां गाळ्यांत पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें जगतेक म्हाका फोना पूण तुज्या म्हाका भलायकी मेळटली सुम्या तुका हांव पत्रेकता तुज्या येण्यान दोस जाता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या
तुझ्या येण्यादा दोस जाता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता विश्वासी तू मोगाळ सोम्या म्हाकाय विश्वासी राधनिया विश्वासी तू मोगाळ सोम्या म्हाकाय विश्वासी राधनिया सुखान दुखान पिडेन भलायके एक मात्र आधार तू ये सोम्या सोम्या तुका हांव पत्रेकता तुज्या येण्यान दादोस जाता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या तुये सांगा तुजो हांव आशेता सोम्या तुका हांव पत्रेकता तुज्या येण्यान दादोस जाता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता प्रार्थुया काकुळदारा बापा तुझ्या मोगाच्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर सोडून दिलोय आनी ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलें देखून आमी तुका दिन वाचताव ह्या पोसनान आनी आमच्या काळजांत बाळटा त्या जेजूच्या उतरान आमचें रुपांतर कर आनी आमी तुजी खुशी पाळूंक सदांच सायती तुजी मोगाळ भुरगीं जावंक निर्मी तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रम मोजो केला ताच्या मौलिक रक्तान दिला मोक्षाणे ताच्या जिणे मरणान सर्गीचे जिणे एक थेंबो तुज्या रक्ताचो हजार पृथ्वीक चडवण दिवच्या तो पुरो कित्याक तर विक्रायले सर्वगत तुजे कित्याक सोम्या केले सांग म्हाका अशें कालवारीच्या दोंगरार सोमी उमकारता मोसो देव सोडवोंदार जीव आपलो दिता कसो उपकार तूं